हांव तुमकां एक काणी सांगूंक सोदतां जी पुराय संवसारांत लोकांचें जीवन बदलीत आसा। ही कोणें घडयल्ली काणी न्हय, पूण ही पवित्र ग्रंथांतल्यान आयल्या, जें परमात्माचें उतर जावन आसा। ताका लागून ती सत्य आनी पातयेव येता। देव एकूच आसा आनी तोच परमात्मा। परमात्मा खंयच्याय बी मनीस, आत्मा, धर्मगुरू वा सरकार हांच्या परस ताकदवान आसा। सुरवातेक कितें आसचें पयलीं ताचें अस्तित्व आसलें। जेन्ना देवान रचोवपाक सुरवात केली, तो फक्त उलयलो आनी सगळें अस्तित्वांत आयलें। जें पृथ्वी आनी स्वर्गांत आसा, तें सगळें ताणें रचयलें। जें आमकां दिसना, जशें देवदूत, ताणें रचयलें। देवदूत ज्यो सोबीत आत्मा स्वर्गांत देवाची पुजा आनी सेवा करतात। देवान तें सगळें रचयलां जें आमकां दिसता। सूर्य, चंद्र, नखेत्रां, पृथ्वी आनी सगळीं झाडां आनी जनवरां। शेवटाक ताणें एक दादलो आनी बायल आपल्या रुपान रचयली। जेन्ना देवान सगळें रचयलें, ताणें म्हणलें, हें खरेंच बरें आसा। देवान दादल्याक आनी बायलेक रावपाक एक सोबीत बाग दिलें। दर दिसा तीं वांगडा चलतालीं आनी तांचें नातें देवा कडेन आनी एक दुसरे कडेन खूब बरें आसलें। देवान तांकां सांगलें की बागेची देखरेख करात आनी सगळ्यांचो आनंद घेयात। ताणें तांकां एक खास फरमान दिलो। ताणें सांगलें, तुमी बागेच्या खंयच्याय झाडाचें फळ खावंक शकता। थंय फक्त एक झाड बागेच्या मदीं आसा, ताचें फळ तुमी खावं नाका। जर तुमी ताचें फळ खाल्लें, तुमी मरतलीं। दादलो आनी बायलेचें नातें देवा बरोबर आनी एक दुसरे वांगडा खूब बरें आसलें। देवान आमकां अशें नातें आपणा कडेन आनी एक दुसरे कडेन दवरपाक रचयल्लीं। दादलो आनी बायलेचें नातें देवा बरोबर आनी एक दुसरे वांगडा खूब बरें आसलें। पूण तुमकां उगडास आसा ते देवदूत देवान रचयल्ले। तातूंतलो एक देवदूत अहंकारी जालो। ताका देवा भशेन जावपाचें आसलें आनी उरिल्ल्या देवदूतांनी देवा सुवातेर ताची पुजा करूंक जाय आशिल्ली। पूण एकूच देव आसा जाची पुजा करूंक जाय। ताका लागून देवान त्या अहंकारी देवदूताक स्वर्गांतल्यान भायर काडलो। आमी त्या देवदूताक देंवचार म्हणटात। देवान त्या सगळ्या देवदूतांक स्वर्गांतल्यान काडले, जे त्या देंवचारा फाटल्यान चलताले, ते सगळे राक्षस वा वायट आत्मा। एक दीस देंवचारान बायलेक त्या झाडाचें फळ खावपाक भुलयली, जें फळ देवान ताका खावं नाका म्हूण सांगलेलें। देंवचारान बायलेक विचारलें, देवान खरेंच सांगलां की बागेंतल्या खंयच्याय झाडाचें फळ खावंक जायना? बायलेन म्हणलें, ना, आमी खंयच्याय झाडाचें फळ खावंक शकता, सोडून जें झाड बागेच्या मदीं आसा। जर आमी तें फळ खाल्लें वा हात लायलो, आमी मरतलीं। पूण देंवचारान बायलेक म्हणलें, तूं मरची ना, बदलेक तूं देवा भाशेन जातली। बायलेन देंवचाराचें आयकलें आनी फळ खाल्लें। मागीर ताणें आपल्या घोवाक दिलें आनी घोवानूय खाल्लें। त्या दीस दोगांयनी पातक केलें। जेन्ना आमी देवाचें फरमान आयकना, ताका आमी पातक म्हणटात। देव पवित्र आसा। जेन्ना आमी ताचें आयकनात, तेन्ना ताणें आमकां दंड दिवंकूच जाय। देवान दादलो आनी बायलेक बागेंतलीं भायर काडलीं आनी तांचें देवा बरोबरचें नातें तुटलें। त्या दादलो आनी बायले भशेन आमी सगळ्यांनी पातक केल्लें आसा। आमचें नातें
देवा बरोबर तुटलें आनी त्या पातकाचो दंड आमी मेल्या उपरांत नरक जशें आमकां देवान रचयल्लें आमकां देवा वांगडा सदांकूच रावंक जावचें ना। आतां कितें करपाचें? वेळ गेलो तसो पृथ्वीचेर लोकांची संख्या वाडत गेली। सगळ्यांनी पाप केलें तरी पासून देवान तांचेर मोग केलो आनी देवाक तांचे कडेन नातें दवरूंक जाय आसलें। देवान आपल्या दासा वरवीं 10 फार्मानां लोकांक दिलीं। याद धरात, देव पवित्र आसा आनी ताचे वांगडा रावपाक आमी पवित्र जावंक जाय। 10 फार्मानां लोकांक शिकयतात देवा बरोबर आनी एकमेका बरोबर कशें रावपाचें। तातूंतलीं फर्मानां अशीं आसलीं, तुमी परमात्माची पुराय काळजांतल्यान पुजा करात, तुमी आवय बापायक मान दिवचो, फटींग उलयनाकात, चोरी करनाकात, एकमेकाचो जीव घेयनाकात, दुसऱ्यांच्या वस्तूची आशा धरनाकात, व्यभिचार करचो न्हय। पूण लोक देवाच्या आज्ञाचें पालन करूंक पावले ना। जेन्ना जेन्ना ते पातक करताले, देवान तांकां आपलें पातक कबूल करपाक दिलें आनी एक बलिदान चडोवंक सांगलें, जें बलिदान त्या दंडाचो जागो घेता। शुद्ध जनवराचें रगत व्हांवोवप हेंच जाता सारकें बलिदान। जशें ते बलिदान चडयताले, ते देवा कडेन क्षमा मागून जनवराचें बलिदान आपल्या जाग्यार स्विकार करूंक मागताले। फकत रगत व्हांवोवन मनशाचें पातक माफ जावंक शकता। जसो जसो वेळ वचत गेलो, आपल्या पातकां वरवीं तांच्या काळजांत दूख नासलें, पूण तांचें बलिदान फक्त पोक्यो रिती जाल्यो। देवान सांगलें, पुरो, म्हाका तुमच्या पोकी बलिदानाची गरज ना। नियम पाळून आनी जनवरांचें बलिदान दिवन लोकांक समजलें की देवा कडेन ते आपूण जावन वचूंक पावना। कितें करूंक जाता? देवाक संवसारांतल्या लोकांचेर आजून खूब मोग आसलो। ताका लागून सारक्या वेळार देवान जेजूक धाडलो, लोकांक दाखोवपाक की आपल्या कडेन नातें कशें जोडपाचें। जेजू हो कोण? जेजू देवाचो एक आनी एकलोच पूत। जेजू एक खूब बरो शिक्षक आसलो। लोकांक ताचें आयकूंक खूब बरें दिसतालें, कित्याक तर तो लोकांक देवा कडेन परत कशें येवंक जाय तें शिकयतालो। जेजू एक व्हडलो चमत्कारीय आसलो। एक दीस खूब लोक आयले आनी आख्खो दीस जेजूची शिकवण आयकपाक रावले, कित्याक तर लोक भुकेल्ले। जेजून 5 पाव आनी 2 नुस्तीं घेतलीं, तांचेर आशिर्वाद दिलो आनी लोकांक वाटपाक सुरवात केली। त्या दीस 5,000 वयर लोक खावन धादोशी जाले। जेजूची शक्ती आमच्यो गरजो पुराय करूंक शकता। आनी एक फावट जेजू आपल्या चेल्यां वांगडा एक वड्यार एक व्हडलें तळें पार करतालो। जेजू न्हिदून आसतना एक व्हडलें वादळ आयलें। जेजूच्या चेल्यांनी ताका उठोवन म्हणलें, गुरुजी, आमी मरपाचे आसात। जेजू उठलो आनी वारो आनी ल्हाराक सांगलें, वोगी आनी शांत राव। रोखडोच वारो आनी पावस थांबलो। जेजूची शक्ती नैसर्गीक संवसारांवून व्हडली आसा। जेन्ना
जेजू तळ्याच्या दुसऱ्या कडेर पावलो ताका कब्रां मदीं रावपी एक क्रूर मनीस मेळ्ळो. तो मनीस खूब भयंकारी आनी राक्षसांनी ग्रसीत आसलो. जेन्ना जेजून त्या मनशाक पळयलो जेजूक ताचेरूय मोग आयलो. जेजून राक्षसांक सांगलें सोडून वचात. रोखडेंच राक्षसांनी मनशाक सोडलो आनी ताचें मन सारकें जालें. जेजूची शक्ती वायट आत्मावून व्हडली आसा. आनीक एक दीस जेजूचो एक खास इश्ट दुयेंत जावन मेलो. खूब दिसा उपरांत जेजू आपल्या इश्टाच्या कबरा कडेन पावलो. जेन्ना जेजून आपल्या इश्टाची कबर पळयली जेजू रडूंक लागलो. जेजून कबरा मुखार वचून म्हणलें, इश्टा भायर यो. ताचो इश्ट कबरांतल्यान जिवीत भायर आयलो. जेजूची शक्ती मरणाहून व्हडली आसा. जेजून हें सगळें केलां कित्याक तर तो आमचो मोग करता आनी ताका जाय आमी सगळे देवा कडेन परत येवचे. जेजू देवाचो पूत जावन आसलो. तो खूब बरो शिक्षक आनी व्हडलो चमत्कारी आसलो. आनी संवसारांत ते जितले लोक जियेल्ले फक्त जेजून पातक करूंक नाशिल्ले. फक्त जेजू आपल्या पातकांचो दंड भोगूंक फावो नासलो. खूब लोक जेजूचो मोग करताले. पूण थोडे धर्मीक गुरू जेजूचेर जळटाले. तांच्यांनी जेजूक मारपाचो निश्चय केलो आनी ताका धरून ताचेर कायदेशीर चवकशी केली. तांच्यांनी जेजूक एक व्हडल्या खुर्सार चडयलो. तांच्यांनी जेजूचे हात आनी पांय खिळ्यांनी खुर्सार मारले. खुर्सार चडयल्लो आसतना जेजूचे मोलादीक रगत जमनीर व्हांवपाक लागलें. ताणें मोठ्या आवाजान म्हणलें, हें काबार जालें. जेजू जालो शुद्ध आनी निमाणें बलिदान. आमच्या जाग्यार देवान जेजूक खुर्सार मरपाची परवानगी दिली कित्याक तर तो आमचो मोग करता. जेजून आमच्या सगळ्या पातकांचो दंड आपल्यार घेतलो. फकत रगत व्हांवन आमची पातकां माफ जावंक शकतात. आमच्या पातकांक लागून कोणाक तरी फारीक करूंक पडटलें. त्या दीस जेजू मेल्या उपरांत ताच्या इश्टांनी ताचे मडें सुरक्षीत कबरांत दवरलें. पूण ही काणी हांगाच सोंपना. हाचे उपरांत तिसऱ्या दीस जेजू मरणांतल्यान उठलो आनी खूब दीस लोकां मदीं रावन दाखयलें की तो जिवीत आसा. ताणें पुरावो दिलो की तो देवाचो पूत. मागीर तो परत आपल्या बापाय कडेन स्वर्गांत गेलो. जेजून आमचो दंड आपल्यार घेवन आमकां देवा कडेन परत येवपाक एक वाट केली. फकत तोच आमकां देवा कडेन परत येवपाची वाट दाखयता. जेन्ना जेजू पृथ्वीचेर आशिल्लो ताणें एक काणी सांगली. एका चेड्यान आपल्या बापायक म्हणलें, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. तो चेडो एक पयस देशांत गेलो आनी थंय ताणें आपले पयशे वायट कामांनी सोंपयले. जेन्ना ताचे सगळे पयशे काबार जाले ताका दुकरांक चरोवपाचें असलें नीच काम करचें पडलें. एक दीस ताची अक्कल जाग्यार आयली. ताणें चिंतलें, म्हाज्या बापायच्या कामगारां कडेन भरपूर जेवण आसा आनी हांव हांगा उपाशी मरतां. हांव हांगासून परत बापाय कडेन वयतां आनी ताका सांगतां.
बाबा हमें स्वर्गाच्या आणि तुझ्या उलट पाताक केल्ले असा। हांव तुझो पूत म्हणपाच्या लायकेचो उरूंक ना। तू म्हाका तुझ्या एक कामगारा भाशेन दवर। तो उठलो आणि आपल्या बापाय कडेन वचपाक भायर सरलो। पयस आसतना ताच्या बापायन ताका येता तो पळयलो आणि ताचे काळीज चुरचुरले। धावत वचून ताणें आपल्या पुताक वेंगेत धरलो आणि ताचे उमे घेवंक लागलो। चेड्यान आपल्या बापायक म्हणलें, बाबा हांवें स्वर्गाच्या आणि तुज्या उलट पाताक केल्लें आसा। हांव तुजो पूत म्हणपाच्या लायकेचो ना। पूण बापायन चाकरांक सांगलें, बेगीन सगळ्यांत बरो कपडो हाड आणि तो ताका घाल। ताच्या बोटान एक मुदी आणि पांयांक वाणो घाल। आम्ही एक जेवणावळ काढया आणि खोशी मनवया, कित्याक तर हो माझो चेडो सांडलेलो आणि आता तो मेळला। आम्ही सगळीं ह्या चेड्या भाशेन, आम्ही सगळ्यांनी पातकां केलीं आणि देव आमच्या बापायक सोडलो। पूण ह्या चेड्या भाशेन आम्ही परत देवा कडेन येवंक शकतात जर आमकां तें जीवन जाय जें देव आपल्या भुरग्यांक दिवंक सोदता। तर आमी सगळ्यांनी आमच्या पातकांची माफी मागून देवा कडेन परत येवंक जाय। जेजून म्हणलां, हांवूच वाट, सत्य आनी जीवन, म्हजे बगर बापाय कडेन कोणूच वचना। तुमकां जाय जेजून तुमकां देवा कडेन परत व्हरपाक? फकत जेजू आमकां देवा कडेन परत व्हरपाक शकता। देवा कडेन परत वचपाक तुमकां मानून घेवचें पडटलें की तुमी देवाच्या उलट पाताक केलां। तुमकां हें मानचें पडटलें की तुमच्या जाग्यार जेजून आपलें जिवीत दिलां तुमचो दंड भोगपाक, आनी देवा कडेन मागात तुमकां क्षमा करची। तुमी फक्त जेजूचेर विश्वास दवरूंक जाय तुमकां परत व्हरपाक आनी देवाचीं भुरगीं म्हूण तुमकां सासणाचें जीवन दिवपाक। त्या वेळा उपरांत जेजू तुमचो नवो गुरू मानून ताचें सगळें आयकूंक जाय। पवित्र ग्रंथ सांगता, कित्याक तर देवान संवसारांतल्या लोकांचेर इतलो मोग केलो, ताणें आपलो एकटोच पूत दिलो की जो कोणय ताचेर विश्वास करतलो ताचो इबाड जावचो ना, पूण ताका सासणाचें जीवन मेळटलें। जसो तो चेडो आपल्या बापाय कडेन परत गेल्लो, तशें तुमकांय देवा कडेन परत वचून अशें कितें तरी म्हणूंक जाता। देवा, म्हाका खबर आसा तूं म्हाजो मोग करता। हांवें तुज्या उलट पाताक केलां आनी हांव क्षमा मागतां। हांव मानता आनी म्हाका विश्वास आसा की जेजून आपल्या शुद्ध बलिदानांतल्यान म्हाजो दंड घेतला। देवा, म्हाका क्षमा कर। ह्या वेळा उपरांत जेजूक म्हाजो गुरू मानून हांव ताचें सगळें खुशालकायेन आयकतलों। म्हज्या नव्या आनी सासणाच्या जिविताक लागून हांव खूब उपकारी। जाय जाल्यार तुमी ताका आतांच एक उलो कित्याक मारनात? जर तुमी खरोच देवाक उलो मारला तर तुमी देवाची सासणाची भुरगीं जातलीं। देवाक जाय तुमी दुसऱ्यांक सांगचें की तुमी ताची भुरगीं। देवाक नाका की फक्त तूंच ताचे कडेन आयल्लो, पूण ताका जाय तुज्या उर्वी तुज्या घरांतलीं आनी तुज्या इश्टांचें नातें देवा कडेन आनी एकमेका कडेन बरें उरचें। तुमी कोणाक जाणा जाका ही काणी आयकपाची गरज आसा?